मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्थांक खारमेलीत ह्या जाकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच खारमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर म्हयन्याची 4 तारीख. न्यायच्या दिसा इगर्जमाता चार्ल्स बोरोमियो मिलानाचो आर्च बिस्प हाचें स्मरण करता. आज सद्या काळाच्या 31व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आमी आसा. भाव आनी भयणी, ह्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचें वाचपा आमी आयकुया. आमचो नियाळ वांजेलाच्या उतरांचेर मांडून हाडिल्ले वरवीं आयच्या दिसाचो वांजेल आमी आयकुया. ताच्या पयले तरी एक देवाक मान करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 15 वळ 1-10 पर्यंत. Gospel according to Saint Luke, chapter 15, verse 1-10. आतां सभा सुंखागार आनी फातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सशी वेताले. हें पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोवंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोवन वचत जाल्यार बाकीचे 99 आरान्नां सोडून सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचचो ना? तो मेळटस संतोशान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सगळें संतोश पावा, कित्याक सुकोवन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पाश्चातापाची गरज नासलेल्या 99 नित्यवंतां प्रास पाश्चाताप भोगून जिणी बदलतेल्या एक फातक्याचेर सर्गीन चड संतोश जातलो. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाणयांतलें एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोण मारून ते मेळासर 70 सुद्दां जायत. ते मेळटस आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे संगी संतोश पावा, कित्याक भायर पडिल्लें नाणें म्हाका मेळना. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडून जिणी बदलतेल्या एक फातक्या विशांत सर्गीन दूत संतोश पावतले. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पाताक आनी मनीस, पाताक आनी सोडवण, ह्या विशयांत आमी जायते नियाळ्ळां. मनीस आनी देव एकामेका खातीर आसचे. देवाक मनशाचो इतलो मोग आसा की आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो ताणें रचले म्हणून आमी उत्पत्ती ग्रंथांत आयकता. आनी तांचे मदें एक विशिश्ट एकीन संबंध आसा. तो संबंध मोगाचो, एकवटाचो, कृपेचो आनी मोगाचो. पूण मनशान
हो संबंध होगडावन घेतलो, पाताक केलें आनी देवातोन तो पयस सरलो. पूण बेजाराची संगत म्हळ्यार पयस गेल्ल्या मनशाक फाटीं देवा लागीं येवंक मन आसलें जाल्यार, आशा आसली जाल्यार ताका जावंक ना. मॅन कूड नॉट रिटर्न बॅक. कित्या खातीर? फाटीं येजय जाल्यार कृपेची गरज आसली. फाटीं येजय जाल्यार फाटाक सोडची गरज आसली. फाटीं येजय जाल्यार सोमकोन गेल्ली ती बेजबाबदारेची, तशेंच देवाच्या कुशेक खोट मारन पयस गेल्लो मनीस फाटीं येजय जाल्यार कलत्यापणान, विधेयपणान फाटीं येवंक जाय आसलें. आनी हें सर जायचें जाल्यार ताच्या एकल्यानच, ताचेच तकीन तें साध्य ना. देवाच्या कृपेची, आशिर्वादाची, बेसांवाची गरज भोव प्रमुख. अशें आसता मनशाक सोदून देव येता. मनशाचे कश्ट, ताचे कारंधाय, ताची खंत, ताचे दूख देवातान पयस वचून जाल्ली ती दूख फाटीं येवंक जाय जाल्यार देव मनशाची दूख समजून घेता आनी तो ताच्या सोदणेर वेता. आनी तेंच म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा जेजू आमकां सोंप्या उतरांनी 2 उदाहरणां दाखले आमचे मुखार दवरून आमकां समजोवचे प्रयत्न करता. ते देखून सोमी आनी सोडवणदार एकच. पाताक कर्ण संबंध होगडावन घेतिल्ले आमी परत्यान देवा लागीं फाटीं येजय जाल्यार सोमी सोडवणदार जावन आमचे मदें येता. आमी आसले कडेन तो येता. आमच्या सोदणेर तो येता. ते देखून पळया पयले वासाक पयलें निदर्शन एका बऱ्या गवळ्याचें निदर्शन. 100 बकरे आसले एकलो गवळी. एक बकरो सुकोवन गेला म्हणून त्या एका बकऱ्याच्या फाटल्यान सोदून वेता. मनशाचें चिंतपा प्रकार हें चिंतलें जाल्यार तो लॉसच तुसून लाभ ना, नश्टच. आनी जर एकलो चिंता नियाळची ताका सकत आसा जाल्यार बहुशा त्या गवळ्याक आमी तितलें सपोर्ट करिना, ताका आमी तितलें एप्रिशिएट करिना. नो वाय नो बकऱ्यांक आरण्यांत सोड न्हू. सुकोवन गेल्ल्या एका बकऱ्याच्या फाटल्यान असो गवळी कितलो शाणो, कितलो बुदवंत म्हूण आमी चिंतया. हाती आशिल्ल्या ताच्या बोवारी आशिल्ल्या त्या 99 बकऱ्यांक रिस्केर घालन तांकां येवच्या मन जातींक ग्रास घेवच्या मन जातींक तांकां राखच्या बदलाक तांकां ती सोड न्हू. तो एका बकऱ्याच्या फाटल्यान येता. मनशाच्या चिंतपाक हें चिंतूंक कश्ट. आनी कोणी बिझनेस प्रॉफीट लॉस आनी पुरा पळयता जाल्यार हें जायना. 10 रुपये उडयल्यार 50 रुपये फाटीं येयसाय. 50 रुपये उडोवन 10 रुपये फाटीं काडचें बुदवंताय आमकां ना, जानवाय आमकां कळीत आसा. तितले हेड आमी न्ही. पूण पळया तो गवळी वेता. कित्याक तो गेला पळय, सुकोवन गेला. त्या बकऱ्याक फाटीं येवची आशा आसा.
आणि हांगा आसलेल्या 99 बकरांक आपुणू सोम्या संगी गवळ्या संगी आसा म्हणून संतोष आसा गी नांगी म्हणलें सवाल. त्या देखून मोगाच्या भावान भयणीनो, जेजू स्पश्ट सांगता, पश्चाताप पावोन जिनी बदलतल्या एका पत्त्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. कोणाच्या आयसर संतोष? पश्चातापाची गरज नातल्या नवाय नितीवंतपणा, नित्यवंतां प्रास. जे कोण ते 99 आसात ते आपूण नितीवंत म्हणून चिंतात. ते कितले नितीवंत, कितले सत्य, कितले सोम्या सांगात आसात ते सवाल दुसरे आनी एक तुम्ही चिंतून पळया आनी एका दिसा. पूण आज तो गेला पळय पयस, ताका आपणाची पातकाची जिणी बदलूंक गरज आसा. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जर आमकां जिणी बदलूंक आशा आसा, मोन आसा, आमी देदस्पोर जावचें नाका. सोम्या लागीं कशें वेचें म्हणून चिंतचें नाका. देर इज नो नीड टू पॅनीक. कित्याक? आमी आसले कडेन जेजू येता. होम सर्वीस म्हणटा आमी ताका, डिलिव्हरी एट होम. जेजूची सोडवण, जेजूचो मोग, होम डिलिव्हरी. आमी खंय आसा थंयसर जेजू वता. कित्याक? जेजू आमचे बरे चिंतिना. आपणाचे कश्ट, आपणाची वावट तो चिंतिना. बघार एकलो फाटी आयल्यार पुरो. तो आयलो न्ही म्हणल्यार मानोभावान जेजू येता. आनी मोगाच्या भावान भयणीनो, कोण फाटी येता तो परत्यान सुकोवन वचना. तो फाटी येता, ससनाच्या ससनाक जेजू सांगाता रावता. आनी तेंच उदाहरण परत्यान मोगाच्या भावान भयणीनो, जेजू एका स्त्री विशांत उलोवन सांगता. एक स्त्री, तिचे लागीं दानांनी आसली. थोडे बरेनार म्हणटात की ती दानांनी खंयची. थोड्या बरेनारा प्रकार ती दानांनी जावन आसात. आपणाक काजर जावच्या संदर्भार तिच्या कुळार आतां तिका दिल्ली. आमी कितें आमी आतां म्हणटा दोत, डावरी. तो शब्द आमकां आयकूंक नाका, पूण ताणें दितना आपल्या दुवेच्या फुडारा खातीर म्हूण दिल्ली. कितेंय विघ्न आयलें जाल्यार, कितेंय कश्ट तिच्या जिवितांत आयले जाल्यार तिच्या गरजे खातीर, आकांताच्या वेळार तुमचे खातीर रिजर्व फंड आसले बरी, ते तिका दिल्ले. आनी ती एक स्त्री ते जागृतकायेन सांबाळटा. कित्याक मुखार कितें आसा, कितें जायत म्हणल्यार ती नेना. आनी तांतले एक नायन भायर पडटना तिका शॉक जाता. आनी त्या खातीर ती सोदता आपणाचो फुडार, आपणाचें भविश्य भायर पडलां, होगडावन घेतलां म्हणल्यार त्या बेजारान सोदता. कोणेंय दिल्लें, कोणेंय गेल्लें म्हणून न्ही. आपणाचो फुडार ताचो आसा, आपणाचें भविश्य तांचो आसा म्हणल्यार त्या मनोभावांत ती सोदता. आनी त्या देखून तें मेळटा आनी तिचो संतोष व्हरतो. पळया, कित्यान होगडावन घेतलां तें पयलें समजून घेवंक जाय. वॉट आय हॅव लॉस्ट. त्या देखून मोगाच्या भावान भयणो, दुसरी चिंता आज आमी नियाळोवंक जाय. जेन्ना आमी सोम्यातान पयस वेता, देवातान पयस वेता, जर म्हाका तो मनोभाव येना, कितें हांवें होगडावन घेतलां ताचें परिकल्पना ना, I don't understand what I have lost, the preciousness of it. ते जाल्यार म्हाका सोम्यातें फाटी येयचें म्हूण भोगना. लोंकोड भायर पडटना सोदच्या भांगार भायर पडटना सोदच्या फरक आसा की ना? विजिटिंग कार्ड भायर पडले जाल्यार सोदच्या
डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड भायर पडटना स्वच्छ फरक आसा की ना आसा ते देखून सोमी म्हाका कितलो प्रेशियस कितलो अमूल्य जावन आसा ताचेर म्हजें सदांप आसा त्या स्त्रियेन सोदलें तिका मेळ्ळें ती संतोश पावली त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आयच्या दिसा आमकां हो संदेश आसा आनी उडास वरी आनी एक संगत ह्या वेळार आमकां कितली देवाची गरज आसा की तितलीच देवाक आमची गरज आसा गॉड वॉन्ट्स अस गॉड लव्स अस ही नीड्स अस कित्याक एक संबंध आसा मोगाच्या भावान बीन देवा आनी आमचे मदें आमी देवातान पयस वतना आमकां बेजार जाता की त्याच वेळा आमी पयस गेला उणे लॉकडावन घेतले न्ही म्हणून देवाक आमच्या विशयांत बेजार जाता एक चिंता आपू तुमचे मुखार हांव दवरतां एका बरेनारा विशयांत एकलो बरेनार म्हणटा आमचें अमूल्यपण आमची गरज विवरूंक तो अशें बरयता तो म्हणटा देव एक घर बांदून आसा आनी त्या घराचे फातर आमी सगळीं तूं हांव तो ती तें तो पुरा आमी हर एकलीं त्या घराचे फातर पूण एक घर सगळें जाय जय जाल्यार हर एक फातर बसयल्या उपरांत मात्र घर कंप्लीट जाता नाजाल्यार ती एक बुराक उरता तें घर कंप्लीट न्ही त्या देखून देव तें घर बांदतना आमी हर एकल्यानी ती आसूंक जाय आमकां हर एकल्या की त्या पत्रा बरें तसोच एक जागो आसा वी फिट देर आनी जर आमी ती ना जाल्यार द हाऊस इज इनकम्प्लीट गॉड्स हाऊस इज इनकम्प्लीट त्या देखून देव आमच्या सोदनेर आसा आमकां सोदता आनी हाडन आमी खंय फिट्ट जाता थंय तो बसयता विशाल चिंता उंचलें चिंता देवाक आमची गरज आसा पूण आमकांय देवाची गरज आसा तर मोगाच्या भावान भयणीनो आयच्या दिसा हो नियाळ करतना मागया आमी आमचेच खातीर जायते पटी आमी देवातान पयस गेल्या सांग पुरो विशेष कारणा खातीर क्षुल्लक कारणा खातीर थोडे पटी संवसाराच्या लब्धोनेक लागून गी संवसाराच्या खुशालकायाक लागून गी कोणाचें आयकून गी कोणाकी एकल्याक सांगात दिवन गी आमी पयस गेल्या सांग पुरो पूण पाटी येवंक अवकाश आसा मोगाच्या भावांनी पाटी येवंक अवकाश आसा थोड्या दिसा पयलीं आमी सांतांचें फेस्त केल्लें सक्कडी सांतांचें फेस्त ऑल सेंट्स डे नोव्हेंबराच्या पयल्या तारखेर सोमेस्त सांतां भक्तांची परब जर तांची जिवीत आमी वाचून पळयलें जाल्यार आमकां कितें समजता एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिन्नर हॅज ए फ्युचर हर एकला भगवंताक तशीच म्हणली एक चरित्र आसली थोड्यांची बरी आसली पूण थोड्यांची पाड आसली पूण हर एका पात्याक एक फुडार आसा मुखार आसा म्हणून ते सांत आमकां शिकयतात जर तांकां आसा जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो एक फुडार एक मुखलें तुका आनी म्हाकाय आसा पातकी आमी थोडे ल्हान थोडे व्हड पूण हर एकले पातकी पूण आमकां भविश्य आसा आनी हें भविश्य क्रिस्तांतय देवांतय मात्र आसा when we come back to Christ when we are with Christ we have a future त्या देखून आमचे थंय आमी गेल्या ते आमी पळोवया आनी आमी आसले कडेन सोमी येतना ताचे तें फाटीं समकोवचें प्रयत्न करया भवन आनी भणीनो आयचें कीर्तन देवाच्या दुसऱ्या येण्याक राखून रावूंक उलोवन जर एकलो देवाचेर पातयेता देवाचेर बोरवसता
तर ताणें कितेंच भियेचें म्हणना. कितें म्हळ्यार सर्वेस परच ताचो तारोको, ताच्या जिविताचो खांबो. किर्तनाचो पयलो अवस्वर म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोको, हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्परच म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें खांपोवंक जाय. तर देवाच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखून रावतना भियेचें म्हणना, बगार आमकां संतोश अनुभव करूंक मेळटलें, आमकां देवाचें बरेंपण जोडूंक फावो जातलें. तर असलीं चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो, हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पोरच म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें खांपोवंक जाय. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. हो उपकार म्हजी एकच आशा. रावोंक हांवें सोमयेचे घरी सगळी म्हजी जिणी, सर्वेस्पराची गोडसाण साकोन भोगच्याक, त्या देव मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसा. वय सर्वेस्पराची वाट पळय, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराक अत्रेगून राव. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दयामया हांव भोगूंक पावतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागतना आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.
त्या सांगता आज जे कोण जन्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रवीण पिंटो कर्मिलीत, अलिसिया डिसूजा मलाड मुंबई टाउन, चार्ल्स डिसूजा लंडन टाउन, दिलीप लोबो फर्ला बंटवळ टाउन, मेलरॉय विनोद क्रास्ता मंगलोर टाउन, सेव्हरिन पिंटो उपिनंगडी टाउन. तुमकां जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता मारियो आणि जेनिव्ह डिसूजा वासई मुंबई टाउन आज खाजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन ग्रेगोरी तावरो आलंगार मूडबित्रे टाउन, तशेंच जॉन बॅप्टिस्ट अंद्रादे केम्मण्ण उडपी टाउन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भयणीनो, जायत्यांनी विचारले आसा कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी केदाळा येता गे म्हणून. नोव्हेंबराच्या 11 ती परगट जाता. त्या उपरांत जे कोणें स्पॉन्सर केल्यात, जे कोणें पोस्टर ऑर्डर केल्यात, तुमकां आमी पोस्टर ती घराच धाडून दिता. तशेंच बाळक जेजूचे पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळुरू जेरोसा कंपनी आनी हेर धार्मीक स्टॉलांनी ही डायरी तुमकां मेळटली. त्या देखून गडीबिडी करचें म्हूण ना. आनी 2 म्हयने आसात नवे वर्स सुरू जावंक. तुमकां ती डायरी आमी पावीत करतले. हर एक दिसाची वाचपाचेर नियाळ ह्या फावटी आमी सांताची जिणी लांबायेन दिल्या. त्या सांगता चालती मागणी, सर्व संतांची नोवेना, अशें थोडी कांतारां सयत आमी गेल्यांत. अशें जायती माहीत आसची ही डायरी तुमकां हर एकल्याक पावता. आनी ह्या डायरीचें नांव आसा कार्मेल प्रेरण. आदल्या वर्सा बरीत तुमी ह्या वर्साय आमकां आदार दिवन ही डायरी वापारीची आनी येवच्या वर्साच्या हर एका दिसाक आत्मीक फायदो जोडिचे म्हणून आमची आशा. तर तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.